नमस्कार. आजी मिगेल जीवनाचे भारी होड दिवस. ह्या वर्षाचे बहुप्रतिष्ठित विमला वी पै विश्व कोंकणी कविता पुरस्कार भारी संतोषानं स्वीकार करून धन्यता भावानं हाव कृतज्ञतापूर्वक स्मरण करता कोणाले नावारी ही प्रशस्ती दित सकी ती महान आवसो श्रीमती विमला वी पै हांका. तशीची हे प्रतिष्ठित विमला वी पै प्रशस्तीचे दातारू मातृप्रेमाचो अद्वितीय निदर्शकू कोंकणी आवसूल उदरगतीक उद्देवना इलो अवतार पुरुषो श्री टी.व्ही. मोहनदास पै हांकाय हाव आदरपूर्वक प्रणाम करता. मका कोंकणी दीक्षा दिल्लो आणि कोंकणींतू काम करी कोंकणी बरई कोंकणी वाजी म्हणून सांगून प्रेरणा मार्गदर्शन आणि अवकाश दिल्लो विश्व कोंकणी सरदारू श्री बस्ती वामन शणै माम हांकाय हाव ह्या संदर्भारी आदरपूर्वक स्मरण करता. तशीची थोडे एकांत म्हळेले मिगेले कवन संकलन मिगेले अंतर्याचे एक लवू आवाज मिगेले अंतर्याचे सुप्त भोगणा संगात हावाची मी जितल्याक हाव केलेले एक उक्ते संवाद हो. हे मिगेले खासगी लवू आवाजाक कान दिवन ऐकून प्रतिष्ठित विमला वी पै तसले वजनदार प्रशस्तीचे नग धारण करूक ही कृती योग्य स म्हणून तीर्मान केलेले सर्व निर्णायक मंडळीचे सूक्ष्म संवेदी मनाक हाव आदरपूर्वक प्रणाम करता. सकडापशी पहिले मिगेल भित्तरी मूळ बीजरूपी कविता संवेदना रुंपिले मिगेले आऊस बापसुले दिव्य चरणांक हाव वंदन करता. तशीची मिगेले कविता रचनेचे उमेदी आट्टून वचना तशी मिगेल फाटीबळा राबून म्हाका आधारस्तंभ जावन आसूचो मिगेल बामणू श्री उल्लाल राघवेंद्र किणी आणि जीवन प्रीतीची झर अशी आसूचो मिगे पूतू राहुल मिगेल सून श्यामला आणि मिगेल नाती ऋषिका हांकाय हाव मोगान ह्या संदर्भारी उडगास करता आणि मिगेल सक्कड भाव भयण्यांकाय मोगान हाव उडगास करता. थोडे एकांताचे सृष्टीक श्री गुरु बाळिगा तसले मित्रांगेले दबावू प्रस्तावना रूपारी अक्षराचे अक्षत घालेले डॉक्टर गीता शणै बेंगलोर हांगेले आशीर्वादू ಹೊಸ ಸಂಜೆ ಪ್ರಕಾಶನಾಚೆ ಶ್ರೀ ದೇವರಾಯ ಪ್ರಭು ಹಂಗೆಲ್ ವಿಶ್ವಾಸು ಕೆದನಾಯಿ ವಿಸರುಕ ನಾ ಹಾವ ಮೂಲತಃ ಕನ್ನಡ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿ मिगेल चढावत काव्य सृष्टी साहित्य सृष्टी कन्नडांतू झाला. थोडे एकांत मिगेले एकैक प्रकटित कोंकणी कृती जाल्यारी एक फामाद एक प्रशस्ती हे कृतीक मेळ्ळे म्हणटना कोंकणी आवयले कृपेक शीमाची ना म्हणून हाव लेखता. तशीची हे प्रशस्तीनं म्हाका आनीकय चड श्रद्धेन कोंकणीचे काम करचे कडेन म्हाका ही प्रशस्ती लायतली म्हूण हांव पातयेता. तशीची मिजी तसले आनी इतले कोंकणी बरोवप्यांक बरोवच्याक उमेदी दितली म्हणूय हांव पातयेता. परत एक वेळा हांव हे प्रशस्तीचे दातार श्री टी.व्ही. मोहनदास पै आणि प्रशस्ती प्रदान करपी विश्व कोंकणी केंद्राचे सर्व कारभारींक माती बगसून नमन करता. जय कोंकणी.